हांगा पणजे पुलार आमचो बाबडो तेरा नाम बोल रे राहुल. हेजो नांव राहुल. आनी एकलो रेंट कॅब हेका मोकून हांगा पळय तेजी गाडी पळय अख्खे फोडून आनी पळय सगळे टॅक्सीकार हांगा रावल्यात. आनी एक पळय मोकून ते अख्खे नुस्तें बीन तेजे पाड घालून तो रेंट कॅब धांवून गेलो खंय. रेंट कॅब आनी ते रेंट कॅबाचे नंबर GA07 ते अल्फाबेट खबर ना तेका 1336. मातशें प्लीज पळय इन्फॉर्मेशन काडा आनी तो कोण आहा पळय तेका मातशें पुलिसाक सरेंडर करपाक लाया. गाडी गाडी पळय तेजी गाडी दाखयता हांव. हे पळय तेजें आख्खें नुस्तें पाड पडलां हांगा. आनी पळय हेजी गाडीक मोखून पळय तो कसो गेलो धांवलो तो. पळय हेजी गाडी पळयात, गाडीची परिस्थिती पळयात तेजी. हे पळय पळय तो कशें पडले हांगा नुस्तें बीन चेपले, गाडी चेपली. पळय गाडी फूल डॅमेज पळय तेजी आख्खी गाडी डॅमेज करून तो कोण ट्युरिस्ट आहा पळय काय तो गोंयकार तो कोण चलयतालो तो खबर ना, पूण ती पळय अख्खी गाडी पिड्ड्यार करून धांवलो. मातशें पळया मातशें ते प्लीज इन्फॉर्मेशन काडून ते पुलिसाक सरेंडर करपाक लाया प्लीज. ते सर ते सर पळय हेजें अख्खें नुस्तें सगळें पिड्ड्यार जालें पळय. 10-15 हजाराचें नुस्तें पळय अख्खें पाड घालून तो गेलो, कोण तो खबर ना. पळय हेजें नुस्तें तें.